सरकार जर गोय मुक्ती दिसाची कार्यावळ करपाक 100 कोटी रुपया मोडपाक तयार आसा तर सुटके झुजाऱ्यांच्या 97 भुरग्यांक काम दिवपाक सरकाराक व्हडले कठीण कितें जाता। सरकारान तांकां रोजगार दिवचो ही मागणी मान्य करची, ना तर आमी आंदोलन करतले म्हण सुटके झुजाऱ्यांच्या बेरोजगार भुरग्यांची मागणी आसा। सरकार म्हणटा की 10,000 जॉब्स आपूण दितलो, मुखेलमंत्र्यान म्हटलं आमकां की 10,000 जॉब दितलो, 10,000 जर दिवचो आसा तर 97 आमी म्हणटात, जास्तीत जास्त 100 तातूंत मायनस करात आनी तांकां दिवन सोडात। 10,000 जेन्ना जॉब तुमी सरकारी नोकऱ्यो दितले म्हणटात तर आयज हांचे कोणाकडेन पळयात, तांची परिस्थिती पळयात आनी फ्रिडम फायटरांक आयज फुडें सरचें पडटा, ह्या हे सामकी दुख्खाची गजाल। 60 वर्सां लिबरेशन करप ही सादी गजाल न्ही, 60 वर्सांचे काळ जो आसा त्या काळांत फ्रिडम फायटरांनी कितें भोगले, कितें सोसले आनी ते मरण पावले आनी तरी तांची दखल घेतली वचना। कोड ऑफ कंडक्ट लागू आसात पण तांच्यांनी डिक्लेअर जे केला 10,000 जॉबाचे दितलो म्हणून, आमचे हे आताचे न्ही कोड ऑफ कंडक्ट आतां लागला। आमी जे आतां मागणी करता गेले 1 वर्साच्या मागणी करता, आमचो जो बॅकलॉग क्रिएट केला सरकारान तो आतांचो न्ही तर 2007 आनी 2018च म्हाका दिसता ज्यो नोकरी दिल्यो गेल्यो 135, ताच्या नंतर हांवें जॉब म्हणटा दिल्लेच गेले। पर्रीकरान तर म्हटलेले की आपूण जवळजवळ फक्त 15 महिन्या भितर जॉब दिवन सोपयता उरलेले सगळे लिस्ट आसात। कोड ऑफ कंडक्ट हो आतां लागला, हो अवघ्या दिसाचो, पण ताच्या पयलीं जे आमी आंदोलन करताले ताची सरकारान दखल घेतलेलीच ना। आझाद मैदानाक आमी थंय सामील जातले, लिबरेशनाक सहभाग आसतलो आमचो सगळ्यांचो, आमच्यो घोशणा आसतल्यो लिबरेशनाच्यो, कारण हो आमचो उमेदीचो दीस लिबरेशन। आमच्या बापायनी जे तांच्यांनी कॉन्ट्रिब्युशन दिला हो आमचो उमेदी, आमकां दिसता आमी उमेदीचो दीस, सो आमी त्या खातीर थंय हजर आसतले। पण आमचो विरोध ना त्या हेका, गोवा लिबरेशनाक विरोध ना, पण 100 कोटी जर खर्च करता तर आयज 97 जाणांक जॉब दिवपाक कितें कठीण जाता हें कांयच समजना।